statewide lockdown appears to have been mostly complied with. Most of the establishments remain shut except the exempted ones. Kunkoli municipality fails to save noted historian George Morris' house. The house collapses in incessant rains. The Gehlot-led Rajasthan government files a case against 3, including 2 of its own MLAs after a video clip of toppling the government surfaces amidst political tremors. Hello everyone, I am Leena and now the news in detail. The state has imposed restrictions or ban on establishments except those involved in essential services. All restaurants, malls, gardas, government and private offices except essential services are shut down till Monday morning, the order reads. Any person contravening the order will be punishable under Section 188 of the Indian Penal Code. This order will remain in force till 6 am of Monday, 20th July. The 3-day lockdown came into force from 8 pm on Thursday evening. A Janta curfew is also in force from 8 in the night till 6 in the morning till 10th of August. There is a huge rise in COVID-19 cases, and to flatten the curve, a Janta curfew was enforced. Goa 365 surveyed various towns and villages to check whether the lockdown was effective or not. Almost all people we met have supported the lockdown. Here is what we saw. 3 दिसांचो लॉकडाऊन हो सध्या तरी पुरो जावपाक शकना, कारण तातूंत भितर लॉकडाऊन आमी करपाक जर आशिल्ले जाल्यार थोडोसो पूण एक वेगळ्या एंगलांतल्यान आमी हो एक निर्णय घेतिल्लो आसात. आज म्हाका खबर आसा की सोशल सामाजीक माध्यमांतल्यान आज वेगवेगळ्यो टिकाय जाता आनी तातूंतल्यान खुबशे जाणांचें अशें आसा की लॉकडाऊन इज नॉट ऑल्सो द सोल्युशन. ह्योय सगळ्यो काही गोष्टी आसात, पूण सगळे ह्या लोकांची एक प्रतिक्रिया, ह्या प्रतिक्रियेक आमी समोर वता आसतना आमकांय काही गोष्टीची सजेशन्स येतली, आमकांय काही गोष्टी सुजाव येतले, कारण आय ऑलवेज वेलकम द क्रिटिसिजम आमी पॉझिटिव्हली घेवपाची गरज आसा. आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान सरकाराचो हो 3 दीस म्हणजे शेनवार, आयतार आणि शुक्रार जो लॉकडाऊन जो आसा तो काटेकोरपणान तुमी पाळचो, सो दॅट आमी स्टडी करपाक मेळटलें आमकां की हो जो चेन जो आसा ताजो ब्रेकअप जाला का ना जाला. सबंद गोंयचे जनतेक आणि जे सबंद भारताच्या वेगळ्या बॉर्डरवयल्यान गोंयांत येवपाक पळयतात तांकां मागीर इतलेंच सांगपाचें आसा की हे 3 दिसांचें जें लॉकडाऊन जें केल्लें आसात ते लॉकडाऊन तेजे नॉर्म्स किंवा रुल्स एंड रेग्युलेशन जो SOP जो आसा तो काटेकोरपणान तुमी पाळचो. 3 दिसांचे लॉकडाऊन हेजो अर्थ अशें न्ही की प्रत्येक शॉप जें आसात तें दुकान उगडें उरचें आनी त्या दुकानाचेर तुमी भाजी हाडपाक किंवा जे ग्रोसरी आयटम्स आसा व्हरून त्या लॉकडाऊनान आमी कांयच अचीव करपाक शकपाना. आज लॉकडाऊन सरकार इतल्याच खातीर केल्लो आसा की जो पिरियड जो आसा, जो टायम जो आसा त्याच्या भितर आमी चेन जी आसा ती ब्रेक जावची, आणि म्हणूनच हे लॉकडाऊन. पण लॉकडाऊन हेची जबाबदारी आता प्रत्येक नागरिकांनी घेवप आसता. फक्त आमी मुख्यमंत्री, मंत्री, आमदार किंवा पंच किंवा सरपंच हे सगळे लोक जे आसात जे आपले परीन काम करीत असतात. काही विरोधक राजकीय परीन आपली पोळी भाजून खावपा खातीरूच षडयंत्र रचयतात, पण अशा तरेच्या लोकांच्या इन्स्टिगेशनाक तुम्ही बळी पडचे न्ही. व्यवस्थित कितें रावपाक जाय, खास करून तुमचे मास्क जे आसात, त्याच प्रमाणे सोशल डिस्टन्सिंग जे आसात, जाय तितलो भायर सरून काम जाल्या नंतर परत तुम्ही घरा कडेन येवप हे खूब महत्वाचें आसा. आणि म्हाका दिसता हे सगळें जर आमी आमच्या आटोक्यान जर हाडलें जाल्यार आमी ह्या COVID-19 जे वॉर जे आसात तेजेर आमी मात करपाक शकतले. सगळ्यांक म्हजी हात जोडून कळकळीची परत एकदा विनवणी आसा की प्लीज मेंटेन द रुल्स अँड रेग्युलेशन्स, आणि त्याच प्रमाणे आपण पॉझिटिव्ह माइंड, जो फियर जो आमच्या मना भितर जो आसा, कोरोना आपलो जालो म्हणटच आपण सोंपलो किंवा आपले अवतीभोवती जो पॅनिक जे सिच्युएशन जे तयार जाता ते करपाक दिवू नाकात. कारण आज म्हाका जालो, फाल्यां तुका आसा, ही परिस्थिती तुजेरूय किंवा आमचेरूय केन्ना येवपाक शकता.
To ensure that the lockdown, जनता lockdown जो आसा पळय कर्फ्यू तो इम्प्लिमेंट जावपाक लागून. कितें इन्सिडेंट बी कितें आजपर्यंत जाले कडेन तुमकां आतां? सो फार पीपल हॅव कॉपरेटेड आनी आमी जशें पळयता ते भाशेन सगळें आतां बंद आसा आनी देर इज नो इन्सिडंट एज सच वीच हॅज हॅपन्ड आनी चल्ला बरे भाशेन चल्ला. पीपल आर कॉपरेटींग. देर इज नो मच मुवमेंट ऑल्सो. कोण एसेन्शियल कम्युनिटीज घेवपाक वता तेच भोंवता सद्या तरी आमकां तशेंच मेळ्ळा. लॉकडावनाची गरज आसा. म्हाका दिसता हे लॉकडावन जालां ते लोकां खातीर कोरोना व्हायरस चेन ब्रेक करपा खातीर एक बरी गजाल आहा. पूण खंय तरी हें लॉकडावन जेन्ना आमचे 25 कावन्सिलर आनी वास्कोचो MLA लॉकडावन मागतालो तेन्ना लॉकडावन जावंक जाय आसलेलें. ही परिस्थिती आयज वास्कोन जाल्यार ती जावची नासलेली. तरी सुद्दां आतां चान्स आसा ना न्हू. म्हाका दिसता हे लॉकडावन आनिकूय एक्सटेंड जावपाक जाय आनी लोकांनी सपोर्ट करपाक जाय. लोकांनी पॅनीक जावपाची गरज ना. हांव स्वता ह्या दुयेंसाक हांव शिकार जाल्लो आनी रिकवरूय जावन येयल्लो आसा. हांव रिक्वेस्ट करता वास्कोकारांक मुरगांवकारांक की पॅनीक जावं नाका आनी फूल गोंयांक की हें दुयेंस जातलें पूण आमी आमचो सिस्टम पाळपाक जाय. मास्क घालपाक जाय. सोशल डिस्टन्स मेंटेन करपाक जाय. तशेंच लॉकडावन जालां लोकांनी सपोर्ट करपाक जाय गव्हर्मेंटाक की लॉकडावन जाय. Sandeep Kamolkar, Ramesh Naik Raut, Krishna Naik, Hiru Mahale and Sandeep Tuenkar for Goa 365 from Pelne, Kunkoli, Ponda, Vasco and Margaon. Goa Education Department's shocker asking managements of 670 government-aided schools to pay the salaries of their 14,000 odd employees because clerk of department has got COVID exposes the government's bankruptcy, alleged Goa Forward Supremo Vijay Sardesai on Friday. He said that he would write to the Goa governor to set up an inquiry into this matter. Here's more. A circular was issued by the Education Department on Thursday evening requesting school managements to disburse the salaries of their staff members. The Goa Forward leader strongly objected to this. Listen in. लॉकडावनान घरान बशिल्ल्या गोंयकारांक शॉक दिवप ही संवय ह्या प्रमोद सावंताच्या सरकाराक पडिल्ली आसा. असोच एक शॉक दिवपी सर्क्युलर म्हणजे काल एज्युकेशन डायरेक्टर वंदना राव हिणें हो सर्क्युलर इश्यू केला. ती म्हणटा ह्या म्हयन्याच्यो सॅलरी ज्यो टिचरांक पडटात त्यो सॅलरी स्कूल मॅनेजमेंटांनी फारीक करच्यो म्हणून. कित्याक जो तांचो क्लर्क जो सॅलरी इश्यू करपी आहा ताका कोवीड जाला आनी दोन जे सेक्शन्स आहा तांचे डिपार्टमेंटाचे ते होम क्वॉरंटायनान गेल्ले आहा. अर्थात एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक कोवीड जाला अशें म्हणून ती सांगता. ह्या IAS ऑफिसरांक आसा कितें खबर? ती पावल्या सांग्यार तिका खबर आहे कसले स्कूल मॅनेजमेंट ते. स्कूल मॅनेजमेंटूय बी हँड टू मावथूच आहा. हें कितें मनोविकास जाल्यार शारदा मंदिर न्ही, ताचे कडेन भरमसाट पयशे आसा अशें न्ही. आनी एडवायज करपी मुख्यमंत्र्याक कोण आहा? एडवायज करपी आहा तो मनीस आपलोच हेडमास्टराच्यान प्रिन्सिपलाच्यान डेप्युटी एज्युकेशन डायरेक्टर कसो जावप आनी कितलो बेगीन जावप तो 20 दिसांनी हे सगळें जाल्लो आहा. सो ताका ताजें पडना, ताका लोकांचे आनी भुरग्यांचे आनी इश्कोलांचे आनी टिचरांचे पडूंक ना. आनी म्हाका दिसता फक्त साल्वार करूंक शकता आमकां गोंयचो राज्यपाल, जाणें काल एक्सपोज करून दाखयल्लें आहा सरकाराची आनी चड करून मुख्यमंत्र्याची मोरल बँक्रप्सी. आज म्हाका दिसता गोंयच्या लोकां फुडें जाहीर जाल्लें आहा सरकाराची फायनान्शियल बँक्रप्सी. आनी हांव मागतां, कळकळीची विनंती करता आमच्या गव्हर्नरा कडेन, सत्यपाल मलिकजी कडेन की तांणी हातून हे इश्यून हस्तक्षेप घेवचो आनी दाखोवन दिवचें सरकाराक की ऑल्टरनेट अरेंजमेंट्स म्हणटा ते सरकारान करूंक जाय. नाजाल्यार सरकार एक एडमिनिस्ट्रेटीव पॅरालिसिसान पडिल्लो आहा हें एक्सपोज जाता. Sandeep Tuenkar and Clinton D'Souza for Goa 365. Noted historian George Mora's house collapsed in the incessant rains. Nobody was staying in the house for many years. The Kunkoli municipality had taken it over a couple of years back as he was a son of the soil. The house was out in the market for 50 lakh rupees before the civic body stepped in and decided to take it in their possession. However, they now say that they have no money for maintenance and the house has been lying neglected. Ironically, there is a library built by his well-wishers in Kunkoli itself. रोड सायडीचेर लोकेशन आहा म्हणटकच तें डेंजरस आहा लोकांक. आनी आयज सकाळ फुडें तें मोडोन पडलां. पार्ट ऑफ द बिल्डींग मोडोन पडलां.
पूण हेजो ओनर जावन आमचो प्रोफेसर जॉर्ज मार्क मोरायस म्हूण तो एक सेंट झेवियर्स कॉलेज मुंबय एक बरो फेमस हिस्टोरियन आहलो आनी तेगली ओन लायब्ररी आशिल्ली. म्हणटरीच हे कामा लागून आमी म्युनिसिपालिटीन रेजोल्युशन पास केलां की हे चिल्ड्रन्स पार्क इन मेमरी ऑफ लेट प्रोफेसर जॉर्ज मार्क मोरायस हेच्या नांवार हे उडगासा करपाक. सेक्शन 4 करपा जाय म्हूण आमी सर्वे डिपार्टमेंटा कडेन एक्विजिशन प्लॅन मागिल्लो आनी सर्वे डिस्क्रिप्शन मागिल्लें. सो आतां हें आमी घेवन दवरलां पूण प्रॉब्लेम आहा जे आमचे मातशे फंड्स जाय आमकां. सो हांव रिक्वेस्ट करता स्टेट गव्हर्मेंटा कडेन कित्याक काय म्हळ्यार हो बेश्टेलो मनीस आसना हो प्रोफेसर जॉर्ज मार्क मोरायस म्हणटा तो ताणें खूब बूक बरयले आनी तेगे लायब्ररी आशिल्ली बॉम्बे. आतां ती लायब्ररी तेमी सेंट झेवियर्स कॉलेज मुंबय तेमी तेगे सगळी लिटरेचर घेयलां आनी तेजे उडगासाकूय बी आमकां हिंगा आमचो वाड्यावयल म्हणून आमी तेजे उडगासा एक लायब्ररी घडोवन हाडल्या हिंगा आनी ती आमगेली चड लोकांनी हें केल्या आनी आमकां आमच्या म्युनिसिपालिटीनूय आदार दिल्लो आमकां. ही केल्ली आमी 10 वर्सां जालीं ही लायब्ररी तेगे उडगासा. Ramesh Naik Raut for Goa 365 from Konkoli. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. A verbal war has interrupted between former councillor Daji Sarkar and present vice chairperson of MMC Reema Surlekar over development. Reema accused Daji of taking up work at a public place without Mormugao Council's permission. Daji, on the other hand, says that he had written to all authorities. Here's more. जे तुम्ही हे काम पळयता फाटी चल्ला ते HP हॉटेल टू 1930 क्रॉस ट्रेन आमी क्राम हातान घेतला. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली की हांगा खुबदां फ्लडिंग जातालें. हांवें म्युनिसिपालिटी थ्रू काम करपाक खूब प्रयत्न केले पूण हांव तातूंत जालें ना. खुबश्या कारणां खातीर तें जालें ना पूण हांवें धरलें की लोकांक त्रास जावचो न्ही म्हणून हें काम खंय तरी जावपाचें गरजेचें आशिल्लें म्हणून हें म्युनिसिपालिटी थ्रू जायना जाल्यार हांवें प्रायवेटली तरी करपाक जाय म्हणून लोकांचो त्रास कमी करपाक जाय म्हणून तें काम आज आमी पळयता तुमी हांगा फाटल्यान पळयता ते सगळे प्रायवेट लेबर प्रायवेट कॉन्ट्रॅक्टर आसा. म्हाका इतलेंच वायट दिसलें की हांवें जेन्ना म्युनिसिपालिटीक पत्र बरयलें म्हणजे हांव म्युनिसिपालिटी कडेन गेल्लो आनी ताका सांगिल्लें म्हाका डिपार्टमेंटली तुमी करपाक दिया म्हणून पूण ताणें सांगलें की तें जावपाना म्हणून तूं प्रायवेटूच करता जाल्यार कर आमी तुका फक्त NOC मेळोवपाक हेल्प करता म्हणून. सो तितलोच ताणें म्हाका हेल्प केलो ताज्या भायर तांचो कांय हें नाशिल्लो. पूण काल जेन्ना वायस चेअरपर्सन रिमा सोदुल्लेकराचो स्टेटमेंट आलो की हे म्युनिसिपालिटी करता म्हणून तेन्ना खूब वायट दिसलें म्हणून आनी म्हाका तेन्ना दिसलें की खंय तरी हे लोकां मुखार हाडप गरजेचें आसा म्हणून. हे सगळें पेपर वर्क आसा आनी रायट फ्रॉम म्युनिसिपालिटी कडेन लेटर बरोवप ते म्युनिसिपालिटीन लेटर म्हजें स्पेसिफिकली नांव घालून कलेक्टराक लेटर बरोवप ती सगळी कलेक्टरान 10 डिपार्टमेंटाक जी लेटरां वचपाची ती सगळी डिपार्टमेंटा कडेन हांव पर्सनली वचून सगळ्यांक हँडओवर करप कित्याक हें काम फास्ट जावपाचें गरजेचें आशिल्लें. काम जेन्ना कंप्लीट जावपा वता तेन्ना खंय तरी VCP येवन तें क्रेडीट घेवपा वता तेन्ना म्हाका दिसता ही खरी एक चुकीची गोश्ट आसा. एक चुकीचें तुमी लोकांक फुडें एक हें निर्माण करता. तुमी काम करा तुमी क्रेडीट घ्या आमकां कसलोच प्रॉब्लेम ना पूण दुसऱ्याच्या कामाचेर आपूण येवन बसून तें क्रेडीट घेवप ही चुकीची गोश्ट आसा. ही जी तुमी ट्रेन पळयता आनी हे जे वर्कर पळयता हे हाडपाक कितें त्रास पडला तो आमी जाणा. MMC Vice Chairperson Reema Surlekar said that Daji is just trying to garner political mileage. She questions how he can take up work without the municipality's permission. Watch her argument. Daji Sarkar, हेका सांगपाक जाय, you're 3 times councillor, 3 time councillor. तुका 3 time councillor आसून चेअरपर्सन आणि वायस चेअरपर्सनाचे पावर्स खबर ना कितें ते. म्हाका इतलें सांगपाक जाय तेका की you are the one who interferes in other people's work. It is not me who interferes. VCP is the one who oversees the work. हांव कोणाचें काम इंटरफियर करपाक वचना तशें तूं इंटरफियर करता सगळ्या वॉर्डांनी आनी सगळ्या वॉर्डांनी वचून सोशल मिडियाचेर ते फोटो घालता पळय आपूण हें केलें तें केलें तसली लायकी म्हाजी न्हू. सेकंड तूं म्हणटा हाफ वोटींग I feel Daji Sarkar city councillor you are heights of being a liar. I am not a liar. कित्याक हांवें आतां पर्यंत खंयच्याच मिडिया ना कोणाक सांगना की तें काम आमी केलां. वयल्यान तुवें आमी म्युनिसिपालिटी आनी म्हाजेर येदो व्हडलो एलिगेशन घातला की आमी इंटरफियर करता म्हणून. MMC जेन्ना NOC मेळ्ळी तेन्ना तेणी कलेक्टराक रोड कटिंगाक परमिशन मागलें
आणि रोड कटिंग जे परमिशन आमकां मेळ्ळा हे जुनाच्या 26 तारखेक ते जुलयाच्या 5 तारखेपर्यंत आसा. म्हाका इतलें सांगपाक जाय, जेन्ना समज जर आमकां परमिशन जुनान मेळ्ळें जाल्यार हो रोड कटिंग जुलयान कित्याक जालो ना. इतले सगळे आसून जेन्ना तो म्हणटा की एमएमसीन काय करूंक ना, इतले सगळे जावन एनओसी जेन्ना आमकां येता तेन्ना आमी करपाक जाय. पूण आयज आमी थंय पळयता की खंयची तरी प्रायव्हेट बॉडी कोणाक खबर ना ती कितें यूज करता, कसले मटेरियल यूज करता, प्रायव्हेट बॉडी थंय काम करता आणि नो परमिशन इज टेकन बाय दॅट प्रायव्हेट बॉडी फ्रॉम म्युनिसिपालिटी टू डू दिस वर्क. सदां आमी आयकता हो सिटी कावन्सिलर. Hiru Mahale for Goa 365 from Vasco. People from Mandre, South Awado are a worried lot. Not only worried but stuck in a piquant situation. They are scared to use the biometric machine at the local fair price shop lest they get the infection. But if they don't use it, they will not get their ration. People had lined up to pick up groceries at the shop. They don't have a choice as they need it. But they are also scared as everybody uses the same machine. Listen to them. 1200 ते 1300 ॲक्टिव्ह कोरोना केसीस जाल्लेल्या आयच्यान गोवा गव्हर्मेंटान 3 दिसाचो जनता कर्फ्यू लायलेला आणि लोकांक जे प्राथमीक जे गरजेच्यो ज्यो गोष्टी आहात त्यो गोष्टी व्हरपाची मुभा दिल्लेली आहा. आतां सकाळी हांवें ह्या फेर प्रायस शॉपाचेर पळयलां तेन्ना गरजेची गोष्ट ती दिवपाक जाय हेंच्यांनी, पूण तांची गव्हर्मेंटान परत जी सिस्टम अडॉप्ट केला की थंब लावन प्रेस करप. फाल्यां सकाळी जर कोण इन्फेक्टेड पर्सन जर येयलो आनी तेणी जर थंब इम्प्रेशन केलें तर हो जो रोग आहा तो फाल्यां सकाळी दुसऱ्यांक जावं शकता. पण त्या खातीर आमचे डिपार्टमेंटाक आनी सरकाराक गोंय सरकाराक ही विनंती आहा की हो जे मशिनान जे दिता थंब लावन ते कंप्लिटली बंद करपाचें. आमी अंगठी लावपाची जर आमकां कोरोना जालो जर तो आनी लोकांक जावंक शकता. फुडें आमी कितें करपाचें? ताका लागून हां ते आतां ही गव्हर्मेंटान ह्या घेवपाची दखल घेवपाची की ही सायनी घेवपाची लोकांक बेगीन करपाची. ही परत आमकां लावपाची न्हू. सध्या तरी हे 5-6 महिने आमकां लावपाची न्हू, ही सायनी घेवपाची असं आमी गव्हर्मेंटाक विनंती मागता. Sandeep Kamulkar for Goa 365 from Mandre. Locals were shocked when they found a lady's bag with money and a Mangal Sutra and some utensils in the courtyard of a house. Worried locals informed the local Punch and then the police as almost 4,500 rupees were found in the purse. They were even more worried because there is a stone quarry nearby. However, all well that ends well. And the woman was identified and found that she was hale and hearty at home when the worried people contacted her husband. The mystery was explained and the police returned all the items to the family. The woman has no recollection of the issue. सकाळी मी घराकडे असता एक आमच्या गावातली आमच्या भावाची चुलत बायल चुलत भावाची ती आयली आनी म्हणपाक लागली अशें अशें अमक्याच्या घराकडे अशें अशें सामान पडलेलें आहा. सो हांव येयलो हांगा पळयलें, पेडण्या पुलीस स्टेशनाक फोन केलो, तांकां वस्तुस्थिती सांगली की हांगा एक मंगळसूत्र, तांदूळ, थोडे बटाटे आसलेले, कपडे आसलेले, औषध आसले आनी पयशे आसले आनी एक मंगळसूत्र आसलेलें. सो मातसो थोडोसो मना कडेन भंय दिसलो. सो आमी थंय रावले, पुलिसांक सहकार्य केलें. सादारण म्हाका कळ्ळी ती एक ही कारण ते सामान जे आसलें स्टीलचे तोप आनी आसले हें मांद्यान विकपी एकच शॉप आहा. सो ताका फोन केलो, ताका विचारलें, ताका फोटो धाडलो की बाबा हें सामान तुज्या कडल्यान मेळटा. तेणी हय म्हणून सांगलें. आमकां पेडण्यासून फोन येयलेलो, कॉल येयलेले की अशें अशें सामान एकटे बायलेचे दिसता आनी ते पडलेले आसा आनी पयशे थोडे आहात आनी एक खोटे कितें मंगळसूत्र आहा म्हणून. आमी समजून मागीर आउटपोस्टार आमी हांगा विजीट करपाक गेले, पळोवपाक गेले कितें तरी काय म्हणून. जाल्यार पळयता जाल्यार तशेंच आसलेलें पडलेलें एका जाग्यार. आमी थंय पळयलें, मागीर आमचो सरान मागीर ते व्हेरीफाय केलें आनी कळ्ळें ताका कोण तें आसा म्हणून. त्याच्या घराकडे वचून गेले, त्याच्या घोवाक आपयलो आनी तेणी आयडेंटिफाय केलें, व्हेरीफाय केलें जाल्यार तेचेच म्हणून तें कळ्ळें ताका. आनी तेच्या पर्यंत ताका सगळे आमी तेजे आहा ते सगळे हँड ओवर केलेले आसा आनी कोणाची कंप्लेंट कांय ना तेचेर. Sandeep Kamulkar for Goa 365 from Mandre. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The state is in a lockdown and it is pouring cats and dogs in the past 72 hours. Due to this heavy rains, a huge tree fell down at Kunkoli, blocking the road. Here's more.
Heavy rains have added to the increasing number of COVID-19 cases, adding to the woes of Goans across the state. On Friday, a huge tree came down near the national highway in Kunkoli. Luckily, as there was no much movement due to the lockdown, no casualties were there. Locals said this year the monsoon is much more compared to the past. Listen in. आनी सगळीं झाड पळय सगळे रस्ते बंद जाले आनी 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 कितें जाता म्हाज्या मुखार कांय खबर ना. चड पावस येयलो. चड पावस पडला एकदम चड आखी रात पावस पडला थिंग भायर सरो मेळना कळना तुका न्हंय गोवार आनी खंय वचोंकूय मेळना. घर बी कितें मोडल्या पोन्नेली. झाड रस्त्याचे झाड मोड पडले आनी घराय मोडल्या पोन्नेली. हय पोन्नेली जेवण बी पोण नळ बी पळय लोक आनी खंय रावता आमकां खबर ना लोकांचे. म्हणून पयलीं इतलो पावस झडटालो तुमचे बरें. सांगा चड पडला चड पडला आनी भायर सरो मेळना. लोक म्हणटा पावस ना पावस ना पावस ना. पावस पडलो कामार जालो पावस पड सगलो आनी पावसा आनी उरला लिमीट जाली पावस. म्हणून चड पावस पडलो. चड पडला चड पडला. Ramesh Naik Rawat for Goa 365 from Kukoli. Mining transport that was taking place from Shirgaon during the lockdown was stopped by the locals and police on Friday. The state is in a 3-day lockdown. The lockdown began at 8 on Thursday and will end at 6 a.m. on Monday. कोणाक काय खबर ना म्हाका असं फ्री ट्रान्सपोर्टिंग जावपाक जाय म्हणून लॉकडावन हें सबंद रस्त्यार घाण सबंद हें कितें जाल्लें कितें. हे ट्रक खंयच्यान येता म्हाका खबर ना ट्रकाक कितें लोकांची कंप्लेंट आसा आनी सद्या परिस्थिती कितें आहा हेजे हे लॉकडावन फक्त फ्री ट्रान्सपोर्टिंग जावंक जाय आयन वरचें अशें आमकां लोकांक दिसता. लोकांची रिएक्शन आसा आमी डीएसपी कडेन उलयला पीआय कडेन उलयला आनी कांय रिएक्शन घेवंक ना म्हणून आमी ब्लॉक केल्या. आयज सबंद गोंयभर सरकारान 3 दिसाचो लॉकडावन जाहीर केला तरी आसतना आयज जे मायनिंगाचो ट्रान्सपोर्ट चालू आसा ज्या पद्दतीन चालू आसा की लोकांक हांगासर रस्त्याचेर भायर सरपाची मुश्कील जाला आनी हांगा पळयात तुमी ज्या तरेन ती माती साचल्या रस्त्याचेर जंक्शनाचेर हांगासर एक 2 एक्सिडंट जाले लोकांक इतलो त्रास जाल्या उपरांत मागीर जेन्ना कंप्लेंट केली आमी तेन्ना आयज फायर ब्रिगेड थंय धुवप चालू आसा आनी ट्राफीक सेलाक किंवा पुलिसांक आमी इतलें सांगता की आयज दूध घेतल्या उपरांत जर परत हांगा ट्रान्सपोर्ट सुरू जायत आनी अशा तरेचे जर चिखल हांगा साचत जाल्यार रस्तो आमी हांगा आडयतले. Mahesh Goekar for Goa 365 from Bicholi. The Rajasthan political controversy refuses to die down. The Gehlot-led government, after surviving the Sachin pilot scare, has filed a case against 3, including 2 of its own MLAs, based on a video clip. Here's more. The clip is purportedly of Union Minister Gajendra Singh Shekhawat and Congress MLAs Sanjay Jain and Babalal Sharma. According to the Congress, the clip shows them in talks and planning to drop the Congress government down. Bureau Report, Goa 365. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log in website www.goa365.tv. Follow us on Facebook, Goa 365 TV, and subscribe our YouTube channel, Goa 365 TV, or download our app on both Android and iPhones to watch it on your mobile. Keep watching Goa 365.